नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन हालींसराक काँग्रेसचे कांय आमदार भाजपान फुटून वता म्हणून बोवाळ जालो. आजून म्हणसर आमी ती वावडी काय खरी बातमी हें कन्फर्म करूं शकना, कारण आजुनूय वेळ आसा, घडये फुटून वचूंकूय शकता. पूण ह्या बोवाळान एक ग्रूप आसा जांणी वेगवेगळ्या जाग्यार गोंयान वचून एजिटेशन स्टार्ट केलें, प्रोटेस्ट स्टार्ट केलें, रादर रिप्रेझेंटेटीव प्रोटेस्ट स्टार्ट केले. खूब लोक नाशिल्ले पूण कांय लोकांक घेवन तांणी रिप्रेझेंटेटीव प्रोटेस्ट स्टार्ट केले आनी तांचे मदीं आशिल्ले एक सावियो कुतिन्हो, मडगांवचे आदले नगराध्यक्ष, मडगांवचे आदले चेअरपर्सन ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील. सावियो कुतिन्हो, येवकार तुमकां. सो सद्या लोक फुटल्या नंतर बोवाळ घालता, तुमी फुटच्या पयलींच बोवाळ घालता आनी थंय दिगंबर कामत म्हणटा आपूण कसोच फुटना म्हणून. हां, कितें आसा आतां लास्ट टायम डिफेक्शन जालें 2019 बोवाळ जालो, कांयच बोवाळ जावना. सो कशें जाल्लें आसा आतां आमदारांक दिसता की केन्ना वचपा जाता केन्ना येवपा जाता आनी लोकांक जे मॅन्डेट कित्या खातीर दिल्ले आहा तांकां, कित्या लागून तांकां इलेक्ट केल्ले आसा तें कन्सिडर करनासतना तांकां जाय तें हें करून वयता ते. आनी टॅग म्हणल्यार डेवलपमेंटा खातीर वयता म्हणटात. आज स्टेट जेन्ना इतली डेप्थान आसा, कितली सुमार डेवलपमेंट करतलो तुमी, जॉब दित म्हणटा तुमी. पण हांगा प्रश्न पळय, आतां तुमी दिगंबर वता म्हणून तुवें नांव सुद्दां घेतलें तुज्या भाशणांत आझाद मैदानाचेर, पूण दिगंबर वचत ना म्हणटा आपूण. तो सदां सांगता, इवन BJP साकून काँग्रेस येतालो तेन्ना 5 वरांचेर सांगलें तेणी की आपण पार्टी सोडना म्हण. 6 वरांचेर खबर मेळटा तो काँग्रेसी आसा म्हण. सो आनी बेसिकली विथावट फायर देर इज नो स्मोक तशें म्हणटात. सो आनीक इतली जेन्ना हें जाल्लें समजलां, मिटिंगे येना, बोलत्योच मिटींग जाताल्यो, सो हें सामकें दिसून येतालें आनी हें आजून काबार जावना. आतां फक्त ते स्टॉप गॅप हें जालां कितें 8 नंबर जायना म्हण. दिगंबर वतलोच म्हणटात. इट इज मोस्ट हें कित्याक काँग्रेसूय जालें इतली हार्ड स्टेप घेवपा नाशिल्ले, तांकां तितले इनपुट्स मेळ्ळा म्हण हो हार्ड स्टेप गेल्लो आसतलो ताका CWCंतल्यान. पूण दिगंबर वता ही गजाल हाज्या पयलीं बी आमी पयलीं बी जाताली इलेक्शना पयलीं, आनी दिगंबर कामतीनूच वता म्हटल्यार की प्रत्येक फावटी म्हणटाले आपूण वता. बट आय लेड दी पार्टी फ्रॉम फ्रंट इन 2022 हे ताजी उतरां. But he led the party in front with the expectation that he would be the chief minister, and even Congress has said for that matter that he would have been the chief minister if the numbers were there and come. So in spite of leading from the front, he hardly managed to get the required numbers to have the Congress government. So he has failed even in Salset, forget South Goa, even in Salset he has failed. So आमी उलयता तो सोडून वता काय म्हणून. Yeah, see, it is very much this thing possible that he is most likely to go, and that's the reason we even have other inputs that he will he is capable of even resigning as an MLA and trying to field his son in Margaon. हे भायले आयकल्ल्यो गजाली जाली. Has Digambar Kamat told you all? You are also part of Margaon, though you do. See, the very fact that he's projecting his son all over Margaon in different wards. For any slightest work, he asks people to contact his son. So what does this say? What does this suggest? It is very much clear. Maybe next election. Irrespective of that, see, whether somebody defects or not, we want to send a signal loud and clear that unlike 2019 when people were silent, they did not utter a word when 10 MLAs had defected, it will not be the same case now. Now we are trying to develop the mood of the people so that, because they should understand that at a time when people did not trust Congress and vote, they went to the extent, nobody had asked them to go to the temple, to go to the mosque or go to the church to swear in front of God. शपथ घेतल्या. Exactly. So they गेल्या to gain the confidence of the people, so that the people should vote for them. So and after getting this thing, you are attempting to defect. So you believe ki Digambar Kamat शपथ तोडटलो? See, that's the reason we are in advance. We are trying to awaken the people, so that when such an event happens, that time it will be mass. Now, but my question to you is ki तुका दिसता की दिगंबर कामत शपथ तोडटलो? Possible. It's very much possible and most likely in the current situation if you go. देवा कितलो भिवपी मनीस, म्हणजे देवाक मानपी मनीस, देवान विश्वास दवरपी मनीस. That is for him to prove
that he really believes in God and that he would तो not. फाल्यां डिफेक्ट जावन वचना तुमी फटींग जाले. No issue. So at least on his side he will prove. तो प्रूव करतालो की आपण खरेंच देव भक्ती म्हणून. आणि तुम्ही फटींग म्हणून चलता पण फायनली लोकांचो जो मॅन्डेट आसा तो खूंय चीट जावना म्हण एक तें पण सिद्ध जातलें आनी तो खरें देव भक्त म्हणून सिद्ध जातलें. सो ताका क्रेडीट तुमी घेता की तो वचूना आपल्या खातीर तो वचूना म्हणून आमी बोवाळ करीत म्हणून वचूना म्हणून. सी इट इज मच पॉसिबल. आजच्या दिसा कितें जाल्लें आहा तांकां 8 नंबर मेळना सो त्या खातीर इल्लो डिले जाला. पूण आतां हें सिट्युएशन जें टर्न जाता ते प्रमाणे अशें जावपाक शकता की रिजायन जावन वचपाक शकता. सो रिजायन जालो जाल्यार ताणें देवाक चीट करूं ना बिकॉज देव हेच सेड की डिफेक्ट करचें ना. नो तूं रिजायन जाता खरो. कित्याक लागून रिजायन जाता? तूं रिटायर्ड हट न्ही, रिटायर्ड जाव आनी घरा बस. तूं रिटायर्ड हट म्हण दाखोवन तूं रिजायन जाता फॉर ग्रीनर पास्चर्स फॉर सम एडवांटेज एंड देन यू आर गेटिंग सम ऑफ युअर फॅमिली मेंबर अगेन फॅमिली राज. So these are the selfish this thing that you are going about. So you want Digambar to retire? I would prefer that he should remain. Why he should retire? He is elected for 5 years. Should remain? Here he should remain definitely. Remain in Congress? Yeah, people have voted him for 5 years. People did not vote him for 3 or 6 months. And when he has sworn that he would not leave the party, and he was to lead the oath also. ताणेच शपथ तोंडान आपल्या घेतली बाकी सगळ्यांनी रिपीट सारकें. सो तो हेजेर आसलो न्ही मुखार. सेकंडली एवरी पॉयंट ऑफ टायम तो हाका ए टीम म्हणप तेका बी टीम म्हणप तेका कोणा सी टीम म्हणप. पूण आतां जेन्ना दिसता प्रमाणे तो स्वता बीजेपीचो वायस कॅप्टन आशिल्लो अनडिक्लेअर्ड घोडे. मुद्दम जावन आपूण व्हरलो म्हणटा तूं. अशें कशें जातलें तर आपूण सीएम जावपाचो पोस्ट सोडून व्हरतलो कित्या खातीर? न्ही तूं म्हणटा की तो वायस कॅप्टन आशिल्लो बीजेपीचो. अनडिक्लेअर्ड म्हणटा. अनडिक्लेअर्ड कित्याक म्हणटा तूं? कित्याक ही इज लुकिंग आफ्टर द इंटरेस्ट ऑफ बीजेपी नाव or during elections also? Even during elections, the vote share that BJP got in Margao, that is also much this thing to prove that he had links there, and it was a compromise from that party. It was a compromise. Yeah, with this thing that in case BJP falls short, that thing might have happened at the time of formation of government. तुमकां फक्त राग दिगंबराचेरूय आसा का मायकल लोबोचेरूय आसा जे बोवाळ चल्ला ते प्रमाणे बाकीच्या आमदारांचे? All because all of them have put God in front. देवा मुखार घालून सगळ्यांनी आपले सेल्फिश इंट्रस्ट हें केल्लो लोकांचे वोट घेवपाक. सो हें सबना तांकां सांगपा म्हणल्यार हें इतलें करून सपोज तुमी थंय वचपाक सोदतात जाल्यार इट कॅनॉट बी एक्सेप्टेड. आनी त्या खातीर आमी इन एडवान्स कित्याक करतात? कित्याक लोकांक मातशी जागृताय हाडपाक. नाल्यार कितें जातलें ते गेले म्हणटकीर मागीर कोण भायर सरना, कोणाक हें जायना. सो दॅट मूड वी वॉन्ट दॅट दे शूड नो. सो प्रिएम्प्ट करपाक प्रिएम्प्ट करपाक करता काय मागीर तो मूड आतां सेट करून दवरता, लोकांक तयारी करून दवरता. इट एज गुड एज दॅट. तूं गेलो कोणू गेले त्या टायमार मागीर आमचें एजिटेशन आनीकूय वाडटलें. आतां इट इज नॉट दॅट आमी थोड्या लोकांक इनफॅक्ट आमी चड लोकांक आपयना. It is just a sort of awareness, this thing that we create in different parts, and we will be going to other constituencies also. So if they go, there will be two parts. Either someone will have to resign and go, or someone will have to go as a 2/3 majority, which is allowed in Indian constitution. So तातून आनी तुमचें एजिटेशन करून कितें फायदो आसा? So finally say 5 वर्सान सगळें काबार जायना, एक कापडान हें जायना म्हणटा तशें. अगेन यू हॅव टू कम टू द इलेक्टोरेट. न्ही म्हाजें म्हणटा तुमचें ऑब्जेक्शन कित्याक आसा? जर तो भारतीय संविधाना प्रमाणे गेलो, इंडियन कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे गेलो, 2/3 गेले ते 8 जाण जाल्यार दे आर अलाउड टू गो. दे आर अलाउड टू गो, बट वी वॉन्ट टू टेल द पीपल दॅट दे हॅव चिटेड द मॅन्डेट एंड दे हॅव गॉन देयर. सो तुमचे मेन पॉयंट की देवा मुखार शपथ घेतली एक, आनी दुसरें की तुमकां काँग्रेसीचेर हाडिल्ले सो थंय रावपाचें. सारकें. तुमकां एक पार्टी कोणूय जावं, आतां फाल्यां जर तुम गोवा फॉर डिफेक्ट जावन वयता ऑर आरजी वयता, इट इज नॉट फेअर. कित्याक तुमकां एक हें धरून लोकांनी वोट करून इलेक्ट करून हाडिल्लो, आनी आतां तुमी त्या दुसरे सायडीन वयता फक्त गेन्सा लागून, सेल्फीश गेन्सा लागून. इट इज नॉट फेअर. इट कॅनॉट बी एक्सेप्टेड बाय एनीबडी. सो नो वन शूड. म्हणजे तुमचें ऑब्जेक्शन इवन मायकल लोबोकूय आसा, दिलायलाकूय आसा, सगळ्यांक केदाराकूय आसा, राजेशाकूय आसा, सगळ्यांक. आनी त्या खातीर आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय वचून आमी अवेरनेस कॅम्पेन करतले. अवेरनेस कॅम्पेन करतले. रायट. तुमचे खंयच्या बॅनरा अंडर, खंयचे पॉलिटिकल बॅनर अंडर? इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ एनी रिलीजन, पॉलिटिकल बॅनर, नथिंग. ऑल इट्स अ सिटिजन्स इनिशिएटिव्ह. सिटिजन्स इनिशिएटिव्ह. करेक्ट.
like-minded citizens. Like-minded citizens who are fed up of such politics in Goa. And Goa has started becoming an example all over the country in this such defections. So that's the sad कोण part. कोणा कडल्यान शिकता कळना पयर महाराष्ट्रान जालें आनी आमी शिकले म्हणटा. महाराष्ट्रा पयलीं 2019 जाल्लें न्ही. So from here only they might have got the cue. Okay. Another thing, मडगांव विशयी उलयता आसतना टायम एंड अगेन यू हॅव बीन क्रिटिसायझींग दिगंबर कामत. सो नाव फॉर मी एज अ एनालिस्ट लुक्स लायक की तुका राग आशिल्लो दिगंबराचेर आनी हें तुका कारण बरें मेळ्ळें आतां. ना राग आशिल्लें म्हणणे आतां सांगपा म्हळ्यार मडगांव आतां दिगंबर कामताक एक पोजिशन मेळूं ना आसलें ना. मिनिस्टर म्हणनाका, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर म्हणनाका, चीफ मिनिस्टर म्हणनाका, इवन लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणनाका, सगळे भाशेचे ताणें पोजिशन ऑक्युपाय केलें. पूण मडगांव आमकां कितें दिसती पडटा, एक पार्किंग हें ना, फेसिलिटी ना, एक तुगेले संसडा पयलीं सद्या सॉल्व जायना. आनी ह्या सगळ्याक म्हज्यान तुका लिस्ट आवट करपा आतां कारणां कित्याक जायना तें. पार्किंगाचेर उलयता आसतना 2009 तो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी हांव चेअरपर्सन जाल्लो आनी जोकी आलेमा वॉज द अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर. सो हांव सगळे कावन्सिलराक घेवन ताजें मडगांव ऑफिस आशिल्लें कोंबान. आमी सगळे कावन्सिलर वचून ताका मेळ्ळे आनी सुडा अंडर आमी ताका दाखयलें सगळे फिगर्स की मडगांव सोडून हेर सगळे म्युन्सिपालिटीक सुडा अंडर फंड्स दिल्ले. सो आमी ताका मागलें की आमकां पार्किंग फेसिलिटी खातीर दिवचें म्हण. ही इमिजिएटली हें एग्री जालो. आपण 25 crores दित म्हणपा लागलो, तुमी हें करा म्हण. हांवें दोनदा विचारलें ताका 100% शुअर मागीर चेंज जावपा ना म्हणपा लागलो, यू स्टार्ट द वर्क म्हणपा लागलो. आमी इनिशिएट प्रोसेस केलो टू आर्किटेक्ट्स बी अपॉयंट करपाक, इंजिनियर्स अपॉयंट करपाक. मागीर आमकां कळून येता की आमकां ते फंड्स दिवपाक सोदना, लेटर येता आमकां, वी कॅनॉट प्रोवायड यू द फंड्स, वी वील अंडरटेक द प्रोजेक्ट. कित्याक पार्किंग करपाक सोदिनाशिल्लो तो? सी बेसिकली ताजें कितें करता आपूण करता, नाजाल्यार कोणें करप ना. ताजेच जाता आशिल्लो एक्झॅक्टली. पण इनिशिएटीव एक्झॅक्ट तेंच म्हणटा हांव. सो तें सुद्दां हें करना आनी सांगपा म्हळ्यार आमचें टर्म 5 वर्सांचो आसना, 1 year or 2 years आसता. सो बाय द टायम आमचें टर्म काबार जाता म्हणल्यार जाल्यार फावंडेशन स्टोन घडये देखून तोच घालता आशिल्लो. बट इवन दॅट ही डजंट वॉन्ट. सी 2015 फावंडेशन स्टोन घातिल्लो, तो आजून पासून एक पिकास पडूं ना त्या लुगाराचेर. वयल्यान एक गार्बेज डंप यार्ड जावन पडला. सगळे ड्राय वेस्ट आहा तें बेलिंग चलता, हार्ट ऑफ द सिटी म्हळ्यार पळय. सो कित्याक खातीर सोनसडेचो विशय यू थिंक दॅट डेलिबरेटली कोण कित्याक इतलो कचऱ्याचो इशू सॉल्व? मागीर आनी घालपाक आनी मॅनिफेस्टोचेर कांय उरना. अशें कशें तर अशेंच तें आनी इशू खंय मॅनिफेस्टो घालपा जाय म्हणून आनी इशू खंय उरता. सो आतां लॉंग पेंडींग इशू म्हणजे दाखोवपा पडटा की आपण ह्या टर्माक कंप्लीट करतलो म्हण. असले टर्म जायन गेले 8 टर्म जाले पूण सॉल्व जायना. सगळ्यात तो फातोर्डाकूय पडटा, तो कुट्टरेकूय पडटा, तो पार्शली नावेलीकूय पडटा आनी मडगांवूय पडटा. एकलो करता जाल्यार दुसरो ओडपाचें, ऑफर जाल्यार तो ओडपाचें. हे भाशेन प्रत्येकाक ते मॅनिफेस्टोर घालपाक जाय म्हणटात. आनी सेकंडली सी इट इज नॉट अ बीग थिंग. 50 tons पर डे गार्बेज जो जनरेट जाता, 50 tons सपोज म्हणटा आमचे हँडल करपा जायना, देन इट्स वी आर फेलियर थ्रू आउट. आमी जेन्ना कोमॅक्स म्हण प्लांट घातिल्लो इन 97-98 बरो चलतालो आनी दॅट वॉज फ्री. ते बरें, 1 रुपया म्युन्सिपालिटीन फारीक करूं ना म्हणल्यार शेड बांदपाक, ना म्हणल्यार प्लांट घालपाक, ना म्हणल्यार ट्रिटमेंटाक. आनी त्या एग्रिमेंटा प्रमाणे फ्रॉम द 7th year म्युन्सिपालिटीक रेवन्यू येवपा आशिल्लो. तो जो कंपोस्ट करतालो तातूंतल्यान रेवन्यू शेअरिंग आशिल्लें. 7th year इट वॉज 85-15, मागीर 25-75 अशें करून मागीर लास्टाक 50-50 एंड इट वॉज फॉर 25 years. आजच्या दिसा पासून तो प्लांट थंय आसता आशिल्लो. पूण जेन्ना ते ट्रिटमेंट करपा लागले जो वेस्ट, ते आनी जो धाकटो दोंगर आशिल्लो पयलो आतां म्हणटा तें व्हडलें जालें, जो स्लोप असो आशिल्लो तो तांणी रिवर्स केल्लो. म्हणजे इतलें ट्रिटमेंट करून ते मार्केटींग केल्लें सगळें कंपोस्ट आनी दे वूड गेट रेवन्यू टू रन द प्रोजेक्ट. बिकॉज आमी 1 रुपया फारीक करून ना ताका, ना म्हणल्यार गव्हर्मेंटान. पूण हांकां तें सहन जायना जालें की कितें तरी बरें जाता म्हण. जेन्ना गव्हर्मेंट हें जालो पडलो डिफेक्शन जावन तेन्नाय बी फर्स्ट टार्गेट तो संसडा प्लांट जालो. बंद जालो म्हळ्यार तांकां बंद केलें. कित्या खातीर बंद केलें? एग्रिमेंटा प्रमाणे ताका म्युन्सिपालिटी 40 tons वेस्ट दिवपा आशिल्लें आनी आमचे 40 tons थंय पावनाशिल्ले, कमी पावताले. सो कंपनी ओल्ड वेस्ट आनी न्यू वेस्ट हे मेळून कंपोस्टींग करताले. आतां ओल्ड वेस्ट कंपोस्टींग करताले म्हण पयशे तो स्लोप रिवर्स जालो. ते ओल्ड लिगसी वेस्ट आहा तो कितलोसो कमी जालो. सो हेणी एक हें काडलें की एग्रिमेंटाचेर यू कॅनॉट टच द ओल्ड डंप.
गोल्ड मायन म्हणलें हेडलायन्स पेपराचेर फ्रंट पेजीचेर फ्रंट पेज कॉमॅक्स इज एक्सट्रॅक्टिंग गोल्ड मायन म्हण आनी तांचेर पुलीस कंप्लेन बी जायत भाशेन जालें आनी लास्टाक ते सोडून गेले आनी तोच गोल्ड मायन मागीर 108 म्हयन्यान एंटायर लिफ्ट करून SGPDA मार्केट होलसेल फीश मार्केट हांगा फिलिंगा यूज केलें विथआउट एनी ट्रिटमेंट एक HDP लेयर देखून काय नासतना आस तशें गार्बेज उडयलें गोल्ड मायन म्हणटाले ते आनी So you blame Digambar for that? 100%. Only Digambar for that? See, he was always in power. At that time, there were no other this thing more powerful than him. But somehow he wants all this. Dog shelter सांगता तुका. Dog shelter आमकां आमी मागिल्ले एनिमल हजबंड्री प्रिमायसीस हांगा सोंसड्यार आमकां तो दीत पयलीं दीत म्हणलें मागीर दिना म्हणपा लागले सो आमी NGO एक हें करून प्रायवेट लँड तेणी अरेंज केला NGOन Goa Animal Welfare Trust. नॉट गोवा एनिमल साउथ गोवा वेलफेअर ट्रस्ट फॉर एनिमल्स South Goa. So they arranged a private land and in that this thing was set up. आनीक ते सेटअप करता आसतना कितल्यो आडकड्यो नो यू कॅनॉट सेट अप इन प्रायवेट आनी अशें तशें सगळें आनी एक वाटेन कोर्ट ऑर्डर आसा कोर्ट मॅटर आसा सो समहाव वी हॅड टू बॅलन्स वी बुलडोज आवर वे थ्रू एंड वी समहाव सेट इट अप टेम्पररी म्हण आतां कितलीं वर्सां जालीं अजून टेम्पररी आसा आनी हांगा जे प्रिमायसीस एश्युअर केल्ले टायम एंड अगेन एनिमल हजबंड्रीन आज पासून ते प्रिमायसीस मेळूना टेम्पररीच चलता पण लेस केजीस लेस फेसिलिटीज आसले कारणान जे स्टेरिलायजेशन जावपा जाय द रेट ऑफ स्टेरिलायजेशन इज मच लेस दॅन द रेट ऑफ बर्थ. पूण आतां इतले समज एंटी दिगंबर म्हण गजाली आसा जाल्यार स्टील दिगंबर रिमेन्स टू बी अनक्राउंड किंग ऑफ मारगांव. या बिकॉज समहाव I always say, even earlier I said, whenever there is selection of tickets, candidates, the people who decide tickets, this is some I can go on record on this. The people who are deciding tickets, they always help each other. The person from one party will help the other party to see that he gets a weak candidate, and the person from this party will help the other candidate to get a weak candidate. So this is the thing, and that's why they get elected n number of times. This is the मडगांव स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट नाच तसो This is reality. मडगांव तसो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट नाच पळोवंक जाय. या कित्याक मडगांव कॅन्डिडेटाक ते भाशेन हें दिना न्ही रायट कॅन्डिडेटाक केन्ना सिलेक्ट करना. बाबू आसगांवकराक उबो केलो तांणी या पावरफुल पर्सन विथ होल्ड. या बट देन वेर दे सपोर्टेड द लिडर्स ऑल्सो दिस थिंग नो इट इज एविडंट बाय द नंबर ऑफ वोट्स ही पोल्ड. So you mean to say दिगंबर दोन्ही वटेन खेळटालो? He 100%. used to manage. Definitely, no. Used to mean still is managing. See, secondly, what happens is that he always his style is different. Now this time he is saying that the candidate was not declared, was the chief minister, but he during his campaign, the first line that used to come is that our next chief minister. Why this was done? Because that is the marketing strategy that he adopts. By showing that he is going to be the chief minister, first of all, people will come together in expectation that they would get jobs, their works will be done. So somehow that flock would come to them. So and that other slogan is aaj ki baar 15,000 something, all that. So these are all marketing strategies that he uses. Apart from the cash flow. Do you believe Digambar could be defeated in Margao? He can be defeated. Definitely he can. By whom? No, see, that's what. So now what we want to appeal to the people is that it is time for Margao. It's time up for the greed and unsatisfied people. It is time for Margao. This will be our slogan any time elections takes place. Because people have to realize that getting a candidate who is not performing for the city, who is not doing anything for the city, what is the point? See, we have raised that issue of the Nala behind ESI hospital. It's a open and shut case of fraud. Existing Nala which is strong, perfect. Now see, heavy rains, most of the places got flooded. But this particular place behind ESI hospital did not get flooded in spite of heavy rains. But he gives a proposal to the WRD saying that there is flooding occurs every year, people's houses get damaged, and based on that 81 lakhs is being spent to shift a nala. When the same 81 lakhs could have been used to construct box culverts which are slowing the water flow, means they are narrow, so they have to be increased. So instead of doing that,
money is spent here for other gains. So now my question is very practical question. If someone has to defeat Digambar, Yeah. if he resigns, we are talking hypothetical, Yeah. ते म्हणटा की आपण रावतले काँग्रेस. हायपोथेटिकली जर तांणी रिजायन केलें आनी इलेक्शन जालें हांगा, Hi. जाल्यार हू इज द पर्सन दॅट यू थिंक कूड डिफीट दिगंबर कामत? No, some this thing force will emerge. That at least this time we are getting that feeling that some strong force will emerge, and we will प्रत्येक work. जण फेल जाला, राईट we'll- फ्रॉम शर्मद रायतुरकर Yeah, टू we will- रुपेश महात्मे. Yeah. आय हॅव सीन ऑल दोज कॅन्डिडेट्स, Right. बाबू आसगांवकर, एव्हरीवन हॅज फेल्ड. Yeah, see, we will work towards getting together all the forces for Margao, because this time it's for Margao. Now when we talk about retired Hurt, now suppose he goes and joins BJP and he is his son or whoever it is the BJP candidate. Now don't you think all these BJP leaders who have been struggling in Margao for all these years will be permanently retired Hurt? परमनंटली रिटायर. Permanently retired Hurt. See, if the son comes, means it won't be for one term. He has to go for. इज यंग, सो तो He's young, so he has to go for more number of terms. So all these leaders. सो यू आर बँकिंग ऑन देम की ते तुमच्या वटेन No, येतले no. म्हणून? What I'm trying to say is that retired Hurt, he only talks about himself, but he also should think about the other side. Earlier, when he came from Congress to from BJP to Congress, there were Congress leaders in Margao. They were also retired Hurt, but in spite of that, they supported him. First time in '89 he contested on Congress. He lost by a small vote. Immediately, you may not remember, I would like to recollect, in 1990, Pratap Singh Rane government was toppled. PDF was formed. Was he not part of that this thing, conspiracy to topple Pratap Singh Rane government? He was very much there. In spite of that, he was rewarded in 2005. He joined in 2007. He was rewarded as a chief minister. Chief Minister's post. Many other senior Congress MLAs were there. They could have claimed that they are retired Hurt. So he talks only that he is humiliated, he is hurt. In our own this thing I'm telling you, his own vice president, Youth Congress vice president, Pratima was the vice president, and he in his party. During municipal elections, he worked so hard aggressively to see that she would be Against defeated Pratima. against Pratima. Somehow she won. So that time he doesn't care that his partymen should be helped for elections. So only he has to this thing have So ambitions. my question is very simple. आता समज दिगंबर कामत उबे रावूं ना किंवा तांचो चलो उबो रावलो रिजायन करून, जाल्यार हेवटेन भाजपाचे जे परमनंटली रिटायर्ड हर्ट म्हणून जावपाचे लोक आसा ते तुमच्या वटेन येतले आनी तुमी एक वेगळो फोर्स तयार करतले अशें दिसता? आमकां सगळेच जे मडगांवकाराक मडगांव कितें तरी सुदारप जाय अशें चिंतपी लोक आहाय ते तांकां आमी एकठांय करपाचो आमचो आनी एक सुदारतले कशे? फायनली जो मनीस रावतलो पळय अगेन्स्ट हायपोथेटिकली अगेन्स्ट दिगंबर कामत, तो काय बीजेपीचेर रावचो ना. सो नॅचरली बीजेपी इज इन द गव्हर्मेंट. फाल्यां जो उबो रावतलो तो ओपोजिशना खातीरूच उबो रावतलो. अशें ओपोजिशनाक रावलो, रुलिंगाक रावलो म्हणजे डेव्हलपमेंट करपा सपोज तुका स्वता हें आहला फॉर द सिटी, जाल्यार तूं कितें करपाक शकता. सपोज तुका पावरान येवन इलेक्ट जावन तुगेलें स्वताचें सपोज डेव्हलपमेंट करपा आसा जाल्यार तूं मडगांवचें डेव्हलपमेंट करपाकूच शकना. एक सादो एग्जांपल दिता. बिटवीन 2000 and 2005 वी हॅड वन कावन्सिलर दामो नायक म्हण. ही वॉज अ टीचर इन बाटिकार स्कूल आनी ही वॉज व्हेरी मच इंटरेस्टेड इन हॅविंग अ सॅटेलायट मार्केट. आतां जो पावर हावस सर्कल आहा तेजे दावल्ली वयता आसतना लेफ्टान दॅट इज पार्ट ऑफ मारगांव. सो तो अशें करून हाग्यान फायल मारून तो फॉलोअप करतालो ती फायलीक फॉर सॅटेलायट मार्केट. एक्विशनाचें काम चालू जालें आनी मागीर तो ताजो म्हणटा टर्म काबार जालो. पण ताका इतली ड्रीम आशिल्लो की तो सॅटेलायट मार्केटींग थिंग जावच म्हण. समहाव ताका नेक्स्ट टर्म 2005 जेन्ना इलेक्शन जाली समहाव ताका टिकेट दिवना आनी तो इतलो हें जाल्लो की आपणालो ड्रीम आसा म्हाका ताका लागून कावन्सिलर परतून येवपाक जाय आशिल्लें. पूण ताका सायडीन काडलो आनी मागीर आमकां कळ्ळें सायडीन कित्याक काडलें तो ताका. कित्याक हो हे सायडीन एक्विशनाक जें प्रपोजल मांडटा ते सायडीन लँड ओनरा बरें हे पावतात आनी ते लँड घेता आनी आज थिंग व्हडलो प्रोजेक्ट येता. तातूंत पार्टनर कोण आसा तें सगळ्या लोकांक खबर आहा. So ह्या भाशेन सॅटेलायट मार्केट. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से, इफ यू वॉन्ट टू गेट इलेक्टेड टू डेव्हलप युअर पर्सनल दिस थिंग,
then you can never develop Margao. So we would want somebody to get elected in Margao who would be interested in doing something for Margao. Are you going to contest from Margao? So as I said, for me more than contesting is to unite people for the progress of Margao. This is my इंटरेस्टेड ultimate ना agenda. पण कोणतरी उभं राहिलं त्याला सपोर्ट करतो. Yeah, so that is our dream because we are fed up to see the Margao going from bad to worse. It's so sick to see ह्या सगळे जाते भशेन कांयच हे ना डेव्हलपमेंट म्हणतो प्रोग्रेस म्हणतो कांयच दिसते पडना फक्त पर्सनल डेव्हलपमेंटाचे. ओके रायट. सो देव बरें करूं. ह्या आशिल्ले सावियो कुतिन्हो आनी हो सगळो इंटरव्यू अगेन सावियो इफ ही रिजायन्स Right. देन वॉट वील हॅपन हाजेर Exactly. And to add up, like we will also appeal to the religious leaders within Margao. See, because every time we see how he manipulates them to his favor. So this time, like we will appeal to them, to all the religious heads, because no religion teaches greed and selfishness. So everybody has to realize that for the sake of Margao, we have to get together and to ensure that something good happens in Margao. Something good happens in Margao. Right. And you also hope that Digambar Kaman doesn't resign. Yeah, we hope. If he doesn't resign, if he stays there, Then well and good. then well and good, because he is elected for 5 years. देव बरें करूं. तुम पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा and production partners are Prasad Deshpande Mentor, goabyline.com. Please follow us on Facebook, also subscribe us on YouTube and also follow us on Twitter. And तुमचे कडेन समज एंड्रॉयड मोबाईल आसा जाल्यार प्लीज डावनलोड अवर ॲप गोवा न्यूज हब सो दॅट यू गेट ऑल द न्यूज when you are not next to a computer, or maybe when even if you are busy, you will get notification about the latest development. Keep watching us.